वरां जालीं सांजची आज 29 जुलय. जुलय सोंपत आयलो. आषाढ सुरू जावन 15 दीस जाले आनी अशें चकचकीत श्रावणान बी पडटा तशें वत पडलां आज. आनी वैशिश्ट म्हळ्यार आज मोडूय व्हडलेशें ना, पावसाची शक्यताय ना. म्हापशान फक्त 950 मिलीमीटर पावस जाला 29 जुलय मेरेन, म्हणजे जवळ जवळ 59 दीस. म्हापसा, पणजी आनी दाबोळी ह्या 3 कडेन 1000 मिलीमीटर परसय कमी पावस जाल्लो आसा आयज मेरेन. बाकीच्या कडेन 1000 मिलीमिटरा परस चड पावस जाल्लो आसा. 1000 मिलीमीटर म्हणजे एक सादारण आमच्यान 25.4 मिलीमीटर म्हळ्यार 1 इंच जाता. इंचाच्या भाशेन जर सांगतलो जाल्यार 40 इंच जाता. इतलोय पावस जावंक ना. म्हणटकीच हें अशें चकचकीत वत कित्या खातीर बरें पडलां. बस्ते सुकल्यात, पावसाचे ते थेंबे बी पडिल्ले, ते सगळे आतां बरे कडक रस्ते आतां जाल्ले आसा. ते अशें पळोवंक मेळटा चित्र. वातावरण बरें प्रसन्न आसा. हे कशें वत पडलें जाल्यार लोकांक मुवमेंटाक फायदो जाता. मदें मदीं पावसान आसोर केलो अशें ते म्हणटात. आनी म्हापशानूय आतां चड पावस पडलो म्हणून तें उदक खंय वतलें निमाणें. कांय उदक लोक प्रिजर्व करनात. हांगा कांय रेन वॉटर हार्वेस्टिंग बी कांय कोणाक पडिल्लें ना. सगळें चल्लें तें म्हापसानूय भितर. आनी चड पडल्यार हुंवार येता, मार्केट बुडटा आनी खोर्ली बिर्ली सगळे एरिया सगळे उदका पोंदान वतात. म्हणटकीच पडलो किंवा न पडलो म्हापशान पावस जाल्यार कांय कोणाक कसली फिकीर ना हांगा, अशी परिस्थिती आसा. उलट अशें वत धंद्याक, वेव्हाराक, बाजाराक फायद्याचें आसा अशें दिसता हांगा ह्या वाठारांत. ज्या जाग्याचेर तो पावस पडूंक जाय त्या जाग्याचेर हालीं थोडो पडला. म्हणून आमचे आमठाणे पासून चापोली, गावणे, पंचवाडी बी धरणां भरत आयल्या. आनी 1-2 दिसान सावयवेचें धरण 15 दीस उसरां जावं पूण भरतलें. आतां तेन्ना 97% जालां ताजें. म्हणून हें वत आतां आसा तें इल्लें इल्लें आतां वताचे दिसूय वाडत वतले. आतां श्रावणान तर सामकें चकचकीत वत पडपाचें आसा. प्रसन्न आसा वातावरण. वारोय बरो व्हांवता. ट्युरिस्टांक सुद्दां आतां गोंयांत येवपाक मजा दिसतली. इतलें बरें वत पडलां आज. भोंवपाक, चलपाक, दोंगर रानान वचपाक हे दीस बरे सामके. प्रसन्न आसा सामकें वातावरण म्हापशांतलें तरी आतां.